सगळीं उबी रावया. आमच्या बापा सगा वेल्या तुझीं भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मनान एकाच काळजान तुजे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुजे मुखार आमी येता तुका बंदून नमान करून तुझ्या काळजाक संतोष दिवच्या एकाच मनान एकाच काळजान तुजे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुजे मुखार आमी येता. भयणी भावनो सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. तुका आयज दिवं. आमी सगळीं कुशालकायेन ह्या नोवेनान भोक्तीपणान आमी वांटो घेवया. सगळीं हात जोडून हे वेळा थोडोसो वेळ आमचे दोळे धापून मेर्सेस सायबी लागीं सगळ्यो आमच्यो गरजो घालुया. थोडोसो वेळ दोळे धापून हे वेळार तुमच्यो गरजो घालात. खासगी गरजो मागात हे वेळार ही मेर्सेस सायबी लागीं उस्क्यान भरलेली आवय ती ह्याच उस्क्यान भरून आमचे सगळ्यो गरजो ती आयकून घेतली. ह्याच मनान आयच्या दिसाक हे मीस भेटयतात ते सगळ्या वाड्यांक हे वेळार बापाक आमी उबारुया. आमच्या पाद्रीगरा फादर ब्रिटोक फादर लेस्लीक फादर पेद्रू खातीर हे वेळार ह्या मिसान मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल बाबा भयणीनो, मारयेनूय आपल्या जिवितान दुसऱ्या सोवे हुस्को दाखयलो. आपले मावशे भयणी एलिझाबेथीची सोवे हुस्को दाखयलो आनी तिच्या आदाराक गेली. काणा गांवच्या लग्नाक आपलो हुस्को व्हंकले न्हवऱ्या सोवे दाखयलो आनी तिच्या गोरजांक पावली. तर ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना मारये भाशेन आमी दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान बरोवन तांकां आदार दितोली मनशां कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. भयणी भावनो, मारी भाशेन असल्या हुस्क्यान भरलेली घोडी आमी जायते पावटी जाल्या. हो हुस्को घोडी आमच्या उतरांतल्यान जाला, चिंतनांतल्यान जाला, आवंडे आमी दवरल्यात. पूण कोरण्यांतल्यान घोडी तो सहकार जावंक ना. मे बी वी हॅव नॉट फुलफील दॅट कन्सर्न ट्रू चॅरिटी ओ ट्रू सर्वीस. जायत पावटी घोडी आमी करूंक जाय आसलें. वो कोण जेवंक ना जायत, वो कोण कितें खावंक ना जायत, वो कोणाक कितें जाय आसलें काय असली घोडी चिंतना जायत पावटी येयल्यात. होय मारयेचो हुस्को आसलो, पूण मारये भाशेन आमी सेवेंतल्यान दाखोवंक घोडी जायते पावटी चुकल्या. हे वेळार आमी सगळीं दूख धरून मेर्सेस सायबीण फुडें घालून बापा लागीं ताचें बोगसणें आमकां मागून घेवया. आनी सगळीं दूख धरून बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पविदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो नांव चारून सांगता. मनाचितून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पविदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां ससनच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या
kakutko, Krista kakutko, kakutko. Somia kakutko, somia kakutko, kakutko. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमी तुजी भुरगीं आमच्या पातकाचे बोगसणे मागता. आमच्या कोरण्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुता आमच्या सोम्याच्या आवयचे विणवणेन तिचे भाशेन उस्क्यान बोलोलें काळीज आमकां फाव कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याचे एकपणाचे येताय आनी राजभोट चलयताय सासनाच्या सासना. बागेवून पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी. तो देवाच्या सोयंबाचो, तोरी ताणें ही देवाची गोट आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवन त्या वोन ओदीक तो खालतो जालो, मोरो पोरयान आनी कुर्सार मोरो पोरयान खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडलें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पातालांत आसलोल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवांक दिंबी मोडची आनी देवा बापाक मोहिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगळे रोचणेन परगोडचें. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो, व्हडले सोबेन सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी करतल्या. सगळीं म्हणया, व्हडले सोबेन सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी करतल्या. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्या मुखार म्हज्यो आंगवण्यो पाळटलो. गोरिबांक दादोशी जाय सोर खावंक जेवंक मेळटलें. सर्वेस्पराक सोडटा ती ताका वाकाणटली. तांची काळजां शांतीन जिवंक सदां काल. जबाब, व्हडले सोबेन सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी करतल्या. सगली प्रितूम शेकान शेक सर्वेस्पराचो उगडास करूं. ताचे शीं परतून येतली, सगलीं राष्ट्रां मेलूं ताका पांयां पडटलीं. कित्याक सर्वेस्पोर राजवट चलयता, राष्ट्रांचेर पदवी चलोवपी एकलोच तो. ताका पांयां पडटले संवसारांतले सगळे व्हड व्हड मनीस. जबाब, व्हडले सोबेन सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी करतल्या. आनी म्हजो आत्मो ताचे खातीर जियेतलो. म्हजीं भुरगीं बाळां ताची चाकरी करतलीं. फुडल्या पिणकाक सर्वेस्पराची खबर परगडटली. अजून जल्मा येवंक नासलोले पोरजेक ताचें बरेपण अशीं गाजयतली. हें सगळें केलां सर्वेस्परान. जबाब, व्हडले सोबेन सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी करतल्या. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. कश्टतल्यानो तुमी, भायर बाटायतल्यानो तुमी, म्हजेशी येयात सगलीं. हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दिता. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy,
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. तुमचे सोवे आसू. Złowa pormoni Jezu Chrystacie, वर्तमान. mój matuka सोम्या. गालिल्याच्या काना गावांत एक लोक नासले आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लोकनाक जेजूकूय आनी ताच्या शिसांक आपोवणें आसलें. तेन्ना जेजूच्या आवयन ताका येवन म्हणलें, तांचे लागीं सोरो ना, तांचो सोरो सोंपलो. जेजून तिका म्हणलें, ओ सोरे, तुका आनी म्हाका ह्या कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताच्या आवयन चागरां म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जदेवाची शुद्धी करपाची रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसलीं. दर एका 4 ते 6 कोडशे जाताले. जेजून तांकां म्हणलें, दोणां उदकान भरात. आनी तांणी ती ओतोसोर भरलीं. तांणी तांकां म्हणलें, तांतलें इतलें काडून लग्न जेवणाच्या कारभाऱ्याक व्हरून दियात. ताणें तशेंच केलें. कारभाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाकून पळयलें. तो सोरो खंयचो आयलो तो तें नोकडो आसलो, पूण उदक काडलोलें तें चाकर मात जाणा आसलें. देखून कारभाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हणलें, सगळ्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेंच पियेतूच होडको तो वांटतात. पूण तुवें बरो सोरो आतां पुर्यान दवरलाय. आनी आपल्या खुणां मदली पयली खुणां जेजून गालिल्याच्या काना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा दाखयली. ताच्या शिसांनी ताचेर विस्वास ठेवलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. तुका ख्रिस्ता. भयणी भावन, आयज हुस्क्यान भरलोलें जिवीत कितें त्याचो ल्हानसो आमी नियाळ करुया. वॉट इट इज टू हॅव कन्सर्न फॉर अदर्स. हो हुस्को म्हणल्यार कितें? हांव गेल्या वर्साक पॅन्डेमीक सुरू जावच्या आदीं डिसेंबराच्या म्हयन्याक एके फामिलीक नातालांक भेट करूंक गेल्लो. आनी भेट करूंक गेल्लो आसतना हांवें तांच्या घरान सालान जायतीं बॅगां पडयलीं, प्लास्टीक बॅगां. हांवें म्हणलें हें कितें? आनी ती म्हणून फादर म्हळ्यार पळय, कितलो रोप आमी एकठांय करून दवरलो, आपल्या चेडवाचो चेड्याचो रोप. आमी कितल्यो बिस्कुटां हाडून दवरल्यात हांगासर खावड. 2 म्हयने जाले पाद्रीगारान एनावन्स करूंकूच ना दुर्बळांक रोप दिवपाक. करूंकूच ना एनावन्स, विसरलो आसतलो. आनी शी वॉज कंप्लेनिंग अबावट पाद्रीगार. पाद्रीगारा हुस्को ना, खबर करूंक ना आजून ती कितें करतात एसोसिएशनां. पळय रोप आमी हिंगाच वता, गेल्या वर्सा हांवें दिल्लो रोप जाय तो आतांय दवरला. आनी हांवें म्हणलें, तूं पाद्रीगार एनावन्स करूं पर्यान हो रोप हांगाच आसतलो. आनी म्हाका मोठो प्रश्न पडलो, कसलो हुस्को आमचो? माय कन्सर्न इज कंडिशन ऑन समवन, ओ इज इट स्पॉन्टेनियस हुस्को येता तो, वो हांव रावतां कोण म्हाका सांगतलो? भिकाऱ्यांक भीक दिवपाक हांव घरा बसून रावतां काय? आयज भिकारी येवंक ना कोण? कित्याक हांवें दवरलां कितें दिवपाक भिकाऱ्यांक? समटायम वी कीप थिंग्स, आमी आमच्या घरान दवरता दिवपाक, कित्याक म्हाका हुस्को आसा कोणाक दिवंक. बाबू न्हू, आयज हुस्को म्हणटा तेन्ना आमी दुसरेच वस्तूंनी घेता. हुस्को म्हणटा तो बेश्टे आवंड्यांनी न्हय. म्हाका डिजायर आसा, म्हाका एक आवंड आसा कोणाक हेल्प करूंक. म्हाका एक आवंड आसा कोणाक दुर्बळांक आदार दिवंक. म्हाका एक आवंडो आसा, हांव चिंता सदांच जाय पण फादर, हांव सदांच चिंता मिसाक कोणाक आदार दिवपाक, इगोर्जेन येवपाक आदार दिवंक. सदांच चिंता फादर, पूण मनूच येना वचपाक. I have that lot of concern to come and work in the church. I have lot of concern to go and help someone. हाका concern म्हणिनात. खरो हुस्को
तो कोरण्यांतल्यान दिसून येवंक जाय. दॅट इज अ रियल कन्सर्न. आयज हुस्को दवरतलीं, बेसी चिंतलीं, लॉजीक करतलीं, रिजनिंग करतलीं, जायतीं जाण आसात. देर आर मेनी पीपल. पूण हुस्को कोरण्यांतल्यान दाखोवपाक हें की गरजेचें. आयज जर आमी सायबीण मांयची एक हुस्क्यान बरोवली ओस्तोरी पळयता जाल्यार तेणी हुस्को ओ रिजनिंग करून दवरूंक ना, तिचो आवंडोय बेश्टो जावंक ना. पूण खरो तिचो आवंडो तिणें करून दाखयलो. आनी तिचो हुस्को कसलो जालो? बेश्टो कोणाक रोप दिवपाचो, कोणाक जेवण खाण दिवपाचें, म्हज्या बोर्सान कितें आसा वॉलेट हाडलें एक 10 रुपया काडून दिवपाचें, वो कोणाच्या बेश्टे आदाराक बसपाचें, वो इगोर्जेनीन सान मारली चल जालो म्हजो हुस्को. एक आदार एक म्हाका हुस्को आसा, सदांच हांव मिसाक वाचप करूंक म्हाका आय हॅव दॅट कन्सर्न. चलो एक दिसा हांवें केलें, जावं साहेबा जालें म्हजें काम, एक दिसा हांवें करून दाखयलें रिडींग. इज दॅट अ कन्सर्न? हो हुस्को न्हय. इज ऑन अ एक चॅरिटी, मे बी माय ड्युटी, वो बी म्हजें एक रायट. क्रिस्तांवपणान सांगलां आमकां कोणाक पेल्याक दिवचें, क्रिस्तांव म्हणून आमकां सांगलां कोणाच्या गरजेक पावचें. असलो हुस्को न्हय आयज मारयेन घेतलेलो. हुस्को जावन आसा टू बी वीथ समवन कंपॅशनेट म्हणटा आमी. कंपासिनर म्हणल्यार हांव दुसऱ्याचे गरजो ओळखून घेता. आय अंडरस्टँड माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स. आनी गरज रोप घालूंक न्हय, जेवणा खाणांक न्हय. आय अंडरस्टँड द फिलिंग्स, द सफरिंग्स ऑफ अदर्स. हांव दुसऱ्याचे कोस्ट ओळखून घेता, म्हाका रोखडेंच सजमता, म्हाका ते ओळखूंक मेळटात. जावं म्हज्या घरान, जावं म्हज्या समुदायान, जावं म्हज्या वाड्यान, जावं म्हज्या फिरगोजेन कोणाचे विलाप आसात, कोण खरेंच दुखवलेलो आसा, आय कॅन अंडरस्टँड. आय हॅव दॅट कन्सर्न. कन्सर्न म्हणल्यार हे म्हजी सगळी सेन्सिटिविटी उक्ती जाता. आय बिकम व्हेरी सेन्सिटीव टुवर्ड्स अदर्स. हो हुस्को. कोणाच्या घरान कितें ना, कोणाच्या घरान कोण दुयेंत आसा, कोणाक खरें गरज आसा, फुडें तो कोणाक सांगना दुडवाची गरज आसा, लोन घेतलेलो, वो मे बी ही सफरींग, सगळो आकांतलेलो आसा. म्हज्याच घरान म्हजे कडेन आवय बापूय, म्हजीं भुरगीं, म्हजो भाव, म्हजी भयण कडेन दे आर लॉट ऑफ इन फ्रस्ट्रेशन, कोश्टवतात. वो म्हजी शेजारी, देर इज लॉट ऑफ पेन इन देम. हें म्हाका असलो हुस्को ना. म्हजो हुस्को ही बॅगां भरून हें जेवण घेवन प्रोविजन करून हांव वांटूंक वेता सगल्याक. हांवें पॅन्डेमिकान बरो वावर केलो. कितें केलें? रोप व्हेलो, जेवण व्हेलें, गरिबांक दिलें. ही चॅरिटी. बट खरो हुस्को मारी भाशेन जावन आसा टू अंडरस्टँड द फिलिंग्स ऑफ अदर्स. आयज हें जोडपाक आयज आमी सगळीं थोडीशी फाटीं आमी जर हो हुस्को कसो पयस खातीर आमकां मादर तेरेसा, भाग्योन तेरेसा, ती कित्याक हे भाग्योनपण तिका मेळ्ळें? कित्याक तिणें सदांच भोंवता आसतना एक माद्र कशी तिणें पळयलें जायते जाणांचें दूख, जायते जाणांचे कोस्ट, आनी हें घेवन ती आपल्या कॉन्व्हेंटान रावंक ना. शी लेफ्ट दॅट कॉन्व्हेंट सोडून तांच्या सेवेक ती गेली. हो आपलो हुस्को कोरण्यांतल्यान दाखोड केलो. आमकां फ्रांसीस आसिझेचो फ्रांसीस, ताणें भायर भोंवंक वेतना आपल्या चॅरिटाचेर पळयलें, आपल्या घोड्यां गाडयेचेर कितलो लोक कोश्टवता, तोंडायन आंगले ना जावन कोस्ट काडटा, कितलो लोक दुकान आसा, कितलो लोक चोडमोळटा. देर इज लॉट ऑफ सफरींग. आनी ताणें कितें केलें? येवन घरा येवन स्टोरी सांगूंक ना आपल्या आवय बापायक, बट आपल्याला हें असलें सगलें विकून दिलें. ही सोल्ड एवरीथींग. बेश्टो एक ड्रेस घालून, बेश्टे एक आंगले घालून लोकांची सेवा करून गेलो. ही ट्रान्सफॉर्म्ड हीज कन्सर्न इनटू अ सर्वीस. आनी कसलो हुस्को? न्हय सगळ्यात आंगलें दिवंक, पूण दुसऱ्याच्या दुखांनी ताणें वांटो घेतलो. दुसऱ्याचें दूख ताणें सजमून घेतलें. कितले जाणांक तो जावं सोण्या लागीं, झाडां लागीं, जांकां जेवण खाण नाका आसलें, पण दी वॉन्टेड टू स्पेंड टायम वीथ समवन. कोण तरी आमकां आयकूंक,
कोण तरी आमचें दूख सजमून घेतलो असलो मनीस तांकां जाय आसलो. त्या पासत फ्रांसीस आसिजेचो ह्या झाडां लागीं, मुना लागीं, सुर्या लागीं, सवण्या लागीं, समुद्रान मासळे लागीं उलयतालो. असलो हुस्को आमच्या इको आमी म्हणटा इको कन्सर्न, आमच्या झाडां पेडां हुस्को कितलो आसा आमकां. न्हय फकत दुसऱ्यांक जेवण रोप दिवन हुस्को जायना. हुस्को म्हणल्यार म्हज्या जिवितांत सरभोंवती जायतीं रोडटात. देर इज लॉट ऑफ लॅमेंटेशन. आयज कितलीं दुकां आसात, हीं दुकां पुसूंक म्हाका हुस्को ना. आयज कितले जाण सायकोलॉजिकली आमचीच भुरगीं आयज आपल्या आवय बाबाच्या मोगाक आवंडेतात. आयज कितलो आयज भुरगीं आमचीं पिशी कशीं जाल्यांत, फ्रस्ट्रेटेड जाल्यांत. आर वी कन्सर्न अबाउट दॅट पार्ट ऑफ देर लायफ. जाय जाण म्हणटा फादर हांवें म्हज्या भुरग्याक जाय तें दिलें, पळय ताका जेवण खाण आसा, न्हेसप आसा, व्हडलो बंगलो आसा, कितें दिवंक ना फादर. दुडू आसात, बरी सर्वीस आमची आहा, बोटीर आसा, सगलें आमी दिता. 21st बर्थडे कार मागली, कार दिली, बट स्टील दे आर नॉट हॅपी. वाय? कित्याक आमी बेश्ट्यो गरजो दिल्यात. वॉट दे वॉन्ट वी हॅव गिवन, वॉट दे नीड तो कन्सर्न आमी आजून काडूंक ना सोदून. आनी तो हुस्को म्हणल्यार ह्या भुरग्यांक मोग जाय. तो हुस्को म्हणल्यार ह्या भुरग्यांक आवय बापायन आपल्या सांगाता वेळ सारूंक जाय. वो हुस्को म्हणल्यार मे बी दे आर फ्रस्ट्रेटेड, दे आर गोईंग थ्रू सम प्रॉब्लम्स, फिजिकल प्रॉब्लम, मेंटल प्रॉब्लम. हें आवय बापायक आयज टायम ना, बिकॉज एवरीबडी आर बिजी विथ द मोबायल्स. सगलें आमी दिता. पायदिकार एनावन्स करता, रोप काडून दिता, पोन्नो रोप काडून दिता, आमचें प्रोविजन काडून दिता आमी. बट डू वी हॅव दॅट कन्सर्न? कोणाचें कितें उणें जालां, कोणाक कितें दुखवलो आसा, कोणाक टायम स्पेंड करूंक जाय, कोण एक दुयेंत जाल्लो आसा घरान, आमी ताचे खबरीक वचून ताचे वेळ सारताक आमी. डू वी स्पेंड आर टायम विथ दोज पीपल? जाय तो आमच्याच घरान, आमचेच फॅमिलीनी आयज आमकां वेळ ना, पूण आमी भायल्यान जाय तो वावर करता समाजीक. आमी धांवता सोशल सर्वीस करूंक, धांवता सगलीं. दॅट वी वॉन्ट टू डू. कित्याक तुजो पेपराचेर येता, टीव्हीचेर येतात, पूण घरान आमचे आवय बापूय कोसतात. घरान आमची भुरगीं फ्रस्ट्रेटेड जाल्यांत. बट वी हॅव नो टायम. वी हॅव टायम फॉर एवरीबडी, द होल वर्ल्ड. भावना आयज आमकां सायबीमाय आमकां कितें भाशेन कन्सर्न कितें तो दाखयता. पयलीं सुवातेर व्हडलो कन्सर्न म्हणल्यार जेन्ना ह्या लग्न वस्त्यान जेन्ना ती जेवणाक आसली, पयले सुवातेर हो हुस्को तिचो जाल्लो, सोरो उणो जालो. सोरो उणो जालो. एंड देर वॉज लॉट ऑफ फ्रस्ट्रेशन. सायबीमायन गोडे सोरो पिवन काबार जालो म्हूण वचून चॅक करूंक ना. बट तिणें तांचें फ्रस्ट्रेशन पळयलें. ह्या घरांत कितें तरी चलता. हो उणो जालो म्हूण एके भाशेन ही एम्प्टीनस आकांत आयलो तांचेर. कित्याक दॅट वॉज द ओन्ली थिंग दॅट वॉज गोईंग ऑन त्या काळार. सोरो म्हणल्यार एक व्हडलें लोक तें एक धोरजोणें. दॅट वॉज द ओन्ली थिंग दॅट दे वर एन्जॉयींग फॉर द वेडिंग्स. आनी हें सोंपप म्हणल्यार हे सायबीमायन ह्या फॅमिलीचो आकांत पडलो. शी एक्सपिरियन्स एनकावंटर दॅट. आनी हो कन्सर्न घेवन तेणें कितें केलें, ओगीच रावंक ना, आपल्या पुताशी गेली. ल्हान ती जाली ना, तिणें बॉब मारून जाताली, सगल्यांक सांगूं जातालें, सोरो काबार जालो, लॉस करूंक जाताली, क्रिटिसायज करूंक जातालें. पूण मारिया ओगेपणान आपल्या पुताशी मेळटा म्हणटा, बापा ताचो सोरो काबार जालो, कितें तरी कर. दॅट इज दॅट कन्सर्न. आनी जेजू म्हणटा हें तुका आनी म्हाका कित्याक पडलां. पूण तरी ती म्हणटा ल्हान जावन ती ताजेर झगडी करिना, आपली ड्युटी म्हूण दाखयना, पूण आनीक आपलो हुस्को दाखयता. त्या चाकरांक सांगता ही तयार दवरात दोणां. बिकॉज शी नोज, शी न्यू आपलो पूत कितें तरी करतलो. आनी जेजू बाबनो हो कांसन घेवन ह्या घराचो मान राखता, ही फॅमिलीचो मान रेस्पेत राखता. बाबनो आयज असलो हुस्को सायबीणमाय भशेन आमच्या घरांत आमी दवरूंक गरजेचो. आयज कितलीं आमचीं भुरगीं, आयज कितलीं आमचीं काजार जालोलीं, लग्न जालेलीं, आयज कितली दुस्पोट जाल्या, आयज कितल्यो फॅमिली तुट्टात आमच्यो. आयज ह्या पॅन्डेमिकान आमी पळयलां कितलो दुयेंस जाल्लो आसा. फायनान्शियल प्रॉब्लेम, जॉब प्रॉब्लेम, कोण पळयतलो हुस्को.
आयज सगल्यांक हुस्को जाला, सगल्यांक हुस्को जाल्लो हे दिसांनी फादर केन्ना मीस सुरू करतात, फादर आमकां केन्ना कुमन्यांक घेवंक जाय, सगल्यांक हुस्को बरो गरजेचो. पूण तेज्या वन हुस्को व्हडलो जावन आसा. चॅलेंजींग म्हणल्यार म्हज्या शेजाऱ्याक, म्हज्याच घरांत हांव जेजू जाता काय, जेजू घेवंक घेवंक सगलीं रावतात. एवरीबडी इज कन्सर्न टू रिसीव जीजस, बट द रियल कन्सर्न इज टू बी लायक जीजस. खरो हुस्को जावन आसा जेजू भाशेन जावंक, फकत जेजू घेवंकूच न्हय, जेजू भाशेन जावंक. हो कन्सर्न आयज आमकां आसूंक गरजेचो. आनी हो आयज कन्सर्न ना, कित्याक एवरीबडी वॉन्ट्स टू रिसीव. मिसा घेवंक हुस्को आमकां दुबावच ना, मीस गरजेचें, पूण तरी व्हडल्यांतलो व्हड हुस्को जावंक जाय आमी जेजू भाशेन जावंक. हें आमचें क्रिस्तांवपण, टू बी लायक जीजस. आनी ताका लागून दर दिसाक हांव म्हज्या ओड्यार हात मारून म्हणटा हांव क्रिस्तांव, that I am Christ, and if I am Christ, that my concern is to be Christ to others. हो व्हडांतलो व्हड हुस्को आयज भाग्योन जाल्यात तांणी केलें. पयले त्या सगल्या संवसाराचो हुस्को आसलो. दे वर कन्सर्न अबाउट द वर्ल्ड, दे वर कन्सर्न अबाउट द वरीज, एंग्जायटीज, संवसाराची राटावडीन गूल जाल्ले. पूण ज्या दिसाक तांणी चिंतलें बाबा हें सगलें काडया हुस्को, पयली सुवातेर हांव दुसऱ्यांक जेजू जाता, आय वॉन्ट टू बी क्रायस्ट टू अदर्स. असलो हुस्को घेवन जेजून आनी मारयेन पवित्र पुस्तकांतल्यान आमकां उक्तो केला. आनी आयज होच आमकां विशय सांगता, दुसऱ्याच्या हुस्क्यान बोलोवलीं जावया. हुस्को म्हणटा आसतना जेवण खाण दिवपाचें, पोत्यो भरून दिवपाचें न्हय. हुस्को म्हणल्यार आमच्या घरान आयज कितलीं जाणां कोश्टवतात, आमचे समुदायान कितल्यो फामिली आसात आयज कोश्टान आसात, रोडटात, दुकानी बोललोलीं आसात. आयज कितले आमचे कुटुंबांनी आकांत आयिल्लो आसा, सिरबेसेक लागून, दुयेंसाक लागून आयज कितलो लोक भेयल्लो आसा. तांकां आमी जेजू जाता काय, तांकां बुजवण दिवंक वेता काय, वो पोत्यो घेवन रावता घराशी, कोण येतलो प्रोविजन व्हरोंक, वो रावता आमी कोण येतलो आमकां आनी खंय व्हरोंक. इज दॅट कन्सर्न? दॅट इज चॅरिटी. बट खरो कन्सर्न जावन आसा हो जो म्हाका हुस्को आसा म्हज्या शेजाऱ्याचो, हो दाखोवंक. ताका एक फोन करून खबर घेवंक, फुडें पॅन्डेमिकान वचूंक जायना, सोशल डिस्टन्सींग, पूण फोन करतलो, खबर घेतलो, तो थंयसर एकटोच आसा म्हजो शेजारी, एकसूरपणान जियेता घरान. आय वील कॉल दॅट पर्सन एवरी डे. हो हुस्को. आरे ताका फोन करूंक जाय, उगडासूच ना म्हाका. 1 म्हयनो जालो, 2 म्हयनो जालो, येता उगडास, पूण जायना करूंक. दॅट इज नॉट द कन्सर्न. द रियल कन्सर्न इज म्हाका हुस्को आसा त्या मनशाचो, आनी तरी हांव त्या मनशाच्या गरजेक पावता, ताच्या आदाराक पळयता. म्हजें कांय दिवंक ना, आय हॅव नथींग टू गीव. मागीर पावलू फिलिपकारान बरोवन म्हणटा जेजू लागीं कांय नासलें दिवंक. ही हॅड नथींग टू गीव, बट ताणें आपल्याकूच खाली केलो. ही गेव हीज लायफ फॉर अदर्स. दॅट वॉज द रियल कन्सर्न. ह्या पॅन्डेमिकान आमकां विचार करुया, हांवें म्हाकाच दुसऱ्याक कितलो दिला, हांवें म्हाकाच कितलो मोडला दुसऱ्या खातीर. हाव मच आय हॅव ब्रोकन माय सेल्फ फॉर अदर्स. जें सायबीणमायन केलें, जें जेजून केलें, जें मादर तेरेजान केलें, बायगोन तेरेजान केलें, जें बायगोन आसिजान केलें, आनी जें जायतीं भाव भयणां करतात, करिनात म्हणून जायतो लोक करता. हुस्क्यान बोललेलीं आसात, कोण रोडटात, कोण कितें पिरगोता, कोणाचे कोश आसात, तांकां सजमूंक येता. हें केन्ना येता जेन्ना खरो हुस्को म्हाका आसा. न्हय बेश्टी चॅरिटी करूंक, न्हय बेश्टी एक ड्युटी करूंक, कोणें जेजू भाशेन जावंक. बाबून आयज कितें भाशेन ह्या मिसान असल्या हुस्क्यान बोललोलीं आमकां काळजां दी म्हूण, असल्या हुस्क्यान बोललेलीं आमकां मोन दी म्हूण, असल्या हुस्क्यान बोलवलो आमकां जीव दी म्हूण मेर्सेस सायबिणी फुडें घालून बापा लागीं आमकां सगल्यांक कृपा मागुया. अशें जावं. हे वेळार आमी सगळीं उबी रावया. आमची मागणी, आमच्यो गरजो
आमचे हुस्के आमचे आवडे आमची कोती दुखी बापाक आमी उबारूया. कोविड-19 पॅन्डेमिकाक लागून जायत्या क्रिस्ती बाबा भयणांक मिसाचें बलिदान आनी दुसऱ्या संस्कारांनी वांटो घेवंक मेळूंक ना. असल्या सोबे आपलो हुस्को दाखोवन कोविड सोबेच्या फुडाऱ्या बिस्मांनी आनी पाद्रींनी तांकां देवाच्या मोगा चडशी ओडून हाडूंक उपाय करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. Dunia deva alcanzotalo, mukti porar martaulo. कोविड-19 पॅन्डेमिकाक लागून साबार नागरीक जायते कोश्ट पडल्या. पिडेक लागून जायतीं हॉस्पिटलांनी आनी घरांनी त्रास काडटात. वावर ना जावन जायते कोश्ट भितर सरला. भूक वाडल्या, गोरिबसाण चडल्या आदी. असल्या वेळार सरकारी अधिकाऱ्यांनी आपले पोरचे सोबे हुस्को दाखोवन तांचे त्रास खोलू करूंक वावुरल्या पुरो म्हूण बापाचो आदार तांकां मागुया. Dunia deva alcanzotalo, mukti porar martaulo. आमच्या कुटुंबांनी आनी समुदायांनी आमी एकामेका सोबे हुस्को दाखोवन तांच्या गोरजांक पावूंक आनी हे वरवीं आमी जेजूकूच आदार दिता म्हूण जाणा जावंक दर एका मनशाक बापाची कृपा मागुया. Dunia deva alcanzotalo, mukti porar martaulo. आयज नोवेनाची मांदावळ करतल्या समुदायाच्या बाबा भयणीक मोदे एकामेका सोबे मोग आनी हुस्को वाडून तांच्या आदाराक पावूंक आनी असो एक मोगाचो समुदाय घडून येवंक तशेंच परदेसान वावर करतल्या बाबा भयणीक बरी भलायकेन सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. Dunia deva alcanzotalo, mukti porar martaulo. सर्गीच्या मोगळ बापा ही आमची मागणी स्विकार कर आनी जे आवडे हुस्के आमी तुजे मुखार घातल्यात ते आमकां सगळे फाव करून मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं Rupe bangar magina, aku sonsar tu sosai ba. Angshi kaza tu kaza, koshin bubunde
म्हज्या अपुरबायच्या भयणी भावने म्हजें तुमचें बलिदान सोर पविदार देव बापाक मानता तसलें जामून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भोगतीन उगडास काडून तुका आमी हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कुरपेच्या आदारान आमी सुका मानता तसलें बलिदान सोरान जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काहारसा उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सास्त्याचे देवा सोर काड्यान सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूर तुवें रोसलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रोसना अनुदान करता तुजी सभा प्रितुमेर तुका वाकणटा तारोण मेळ्ळोली तुजी पोर जाव. देखून देरुतां भोगतां सांगाती संतोसान आमी तुजी स्तुती गायता. बापाक रस पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपले हेस्कोशेन कोस मोरून सोसूंक वेचे यादीन ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन बसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. ओ तुमी समेस घेयात आनी कायात हे मोचे कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच पोरीच्या वण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडलें. तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची कास. नव्यानी सासणी कोराराचे हे रोगो पातकाचे बोगसणे मेडच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तेवा रोतले. हे मोच्या उगडासाक कोरा. बाबार्थाचो गोड पोरगो तुया. सोम्या जेजू आमी होवून डोकाता आनी काशींतले पियेता. तितले बरी तूं
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतेपणी उडास करता हो जिविताचो उंडो आनी सरमणीची काळ तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आमा समेत सांग पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर वीस चालवलेचे पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरे आमचे गोवळी बापा सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तुज्या प्रिती मोगान तांकां वाडूय पुनर्जीवनपणाचो भरमासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणांची जे आमची मोगाची मरून गेल्यान ह्या कोविड-19 पॅन्डेमीक ह्या संदर्भान मरून गेल्यान सगल्यांक बापा तुज्या गोपान बाळगून घे तुजे मुखामोड पळोवंक तुजे पोरजोडीतायेन तांकां बोर म्हूण आमी मागता आमा समेसांची एवेदी भोंवतणी एकठांय जावलेल्यांची बापा दया कर आयच्या दिसाक आपले नोवेन भेटयतात त्या सगळ्या वाड्याचेर बापा तुजो आशिर्वाद घाल आख्खे मेर्सेस पवी सभेचेर जो आशिर्वाद घाल सगळ्या आमच्या यादनिकांचेर आमच्या भावा भयणांचेर तरणाट्यांचेर भुरग्यांचेर आनी कितें भशेन एकामेकाच्या हुस्क्यान भोवलोलीं एकामेकाचे कोस्ट दुखी ओळखून घेतलीं असलीं काळजां आमकां दी म्हूण आमी मागता आयच्या दिसाक आपलो वाडदीस समोरतात आपलो लग्नाचो दीस पाळटात बापा तांचेर जो आशिर्वाद घाल जीं पिणेत आसात कश्टतात जी जायत्या तळमळांनी येतात दुखान आसात हे वेळार सगल्यांची बापा तुजी दयाळ दीस घाल आंकवार मारी देवाची माई सांगा ती बायगेवन झुजे तिचो मोगाचो पोती बायगेवन धरून दिता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वाडो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या शेजू वरवीं त्या शेजू सांगाता त्या शेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना मेर्सेस सायबिणी भशेन दुसऱ्याच्या हुस्क्यान बोलवली काळजां मोना आनी कितें भशेन हो हुस्को आमच्या कोरण्यांतल्यान आमी दाखोड करूंक हे वेळार तिची कृपा आमकां मागून घेवंक सगळीं बापाक आमी खालतिकायेन उलो मारुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बोगशिता तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सोबस्क आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडारा जेजू क्रिस्त चेण्याक आमी बोरमाशेन वत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुदीन सोर पातकांनी सुटय आनी सर्व आखंडांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुदां मुळ्ळें आनी हें आमकां जोणेकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती म्हजो मोग म्हजो हुस्को तुमच्या काळजांनी घालता आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशा पोरमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक आमेन सुमेर शांती ताचो मोग आनी हुस्को सदां घाल तुमच्या काळजांनी आनी तुमचे सोबी आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक हास्य तोंडान मोगान आमी जेजूची शांती वाटुया तेंचोवें आसूं तेंचोवें आसूं तेंचोवें आसूं देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी बाबा भयणीनो ह्या जेजूचो हुस्को बेस्तो उतरांतल्यान आवंड्यांतल्यान चिंतनांतल्यान जावंक ना ताणें दोन दिसाक दुसऱ्याची कोस्ट दुसऱ्याचे हालवाल दुसऱ्याचे आटे विटे दुसऱ्याची पिडा ओळखून घेतली
आनी आपल्याकूच खाली करून खुर्सार ताणें दुसऱ्या खातीर आपलो जीव खर्चिलो. मेर्सेस सायबिणीच्या आदारान आयज जेजू आमचे लागीं मागता आमी दुसऱ्या सवय असल्या हुस्क्यान बोलोवली जावंक. ह्याच जेजूक ह्याच मोगाक हुस्क्यान बोलयल्या जेजू घेवंक आयल्ली ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. उत्मीक कुम्योचें प्रार्थन. म्हज्या जेजू, हो पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगटां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोण बळ्या बापा बागेवन आंकवार मारेक मेर्सी सायबिणी आज आमी मान दितना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दोशी केल्या देखून आमी संदोस बरीच जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायची देख घेवन हुस्क्यान बोलोवली आमकां तुजें काळीज दी म्हूण मागता आनी वरवीं भोक्तीपणान चाकरी करूंक आमकां कुर्बा दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. प्रेरीच्या भयणी भावनो, ही नोवेनाची मांडवळ केलेल्या वाड्यांक तिरगें बाट, पयलें बाट, शांताबाद, मिल रॉक आनी चिंबेल हांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. 3 वाजता ही मांडवळ केली देखून आमचे मदीं आहा फादर जॉर्ज फेर्नांदीस, एटी सेंटर हाचो डायरेक्टर. आमचे मदें येवन आपणाचो वेळ दिलो देखून आनी देवाचें उतर परगोटलें आनी बरी समजणी आमकां फाव केली देखून आमी ताका दिनवासता. जायते काम आहा, जायत्यो राटी ताका आहात, पूण तरी आसतना हांगासर आयलो, आपलो वेळ दिलो. ताचेर आनी ताच्या वावराचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद आमी आवडेता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर देवान मेर्सेस सायबिणी वरवीं आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून एकामेका सगळीं हुस्क्यान बोलोवलीं आनी कोरण्यांतल्यान हुस्को दाखयतलीं. तुमचें जिवीत जावंक क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
मेर्सेस सायबिणी आमच्या पासत देवा लागीं विनोती कर. Christaचे बासावने आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. मेर्सेस सायबिणी आमच्या आंकवार मारे भोवभाग्यवन मारिया, आयज आमी तिका बोगतीन बोन दिता मान दिता. जशी तिका तुवें कुरपेन बोलली आनी तशी दुसऱ्याच्या उस्क्यान बोलोवली आवय ती आमची, असलेच आवयचे विनोनेन आमचें काडी दुसऱ्याच्या उस्क्यान बोलोवलें करूं दिसान दिसोदीक कुरपेन बोर म्हूण आमी मागता. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजू, जो जियेता राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. देवाचो आदार आसूं सदांकाळ आमचे थाय. भणी भावनो, मेर्सेस सायबिणाचो आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो आमी बागोवया. Bumogalmay, amche daidura, gozanga canta, sodas tupo. Bumogalmay, amche daidura, gozanga canta, sodas tupo. Mai kakudiche, mai mogache, mai soshego.